हे फावटी राज्य भाशा संचालनालयाच्या वतीन उरिल्ले 3 वर्साचे पुरस्कार वांगडाच आमी दिवपाक काडल्या. हांवें आतांच आमचे बाब राजू गावसाक सांगलां मराठी अकादमीचे पुरस्कार ह्या पद्दतीन दिवपाचे उरल्या. जाता जाल्यार फुडल्या 4-5 दिसाच्या भितर तेय पुरस्कार दिवप हे गरजेचें आसा. आमी पळयता की रायटर हो सदोदीत फायटर आसता. आपल्या मनांतल्यो भावना कागदाचेर उतरून काडप आनी त्यो समाजा मदीं दवरप हें सदोदीत रायटरांनी वेगवेगळ्या भाशेंतल्यान केलां. जावं तें मागीर कोंकणी आसतलें, मराठी, इंग्लीश, हिंदी सदोदीत आनी गोंयांत आमी तशें म्हणटा की ह्या गोमंत भुमीत वेगवेगळे सुरवाती पासून ते आतां पर्यंत वेगवेगळ्या पद्दतीत आपल्या म्हणजे पोर्तुगीजाच्या वेळार सुद्दां आमी म्हणटा पोर्तुगीजाची जुल्मी राजवटीच्या विरोधात बरोवपाची संद तेन्ना केन्ना सोडली ना आनी आतांय बी रायटर वेगवेगळ्या पद्दतीत वेगवेगळ्यो गजाली लेखक ह्यो बरयता आनी निश्चितच रित्या हांव तर सगळ्यांचें अभिनंदन करतां. पर्टिक्युलरली हांव कोणाचें एकट्या दुसऱ्याचें नांव घेवचो ना, बट वेगवेगळ्या जाणांक पुंडलीक बाब नायक आसतले, उल्हास बाब प्रभुदेसाय आसतले, लक्ष्मण कृष्णा पित्रे आसतले, मिना काकोडकर आसतली, सगळे जाण सोमनाथ कोमरपंत सगळे जाण समोर बसल्या. ह्या सगळ्यांचें मना पासून अभिनंदन. तुमच्या कडल्यान प्रेरणा घेवन नवीन लेखक तयार जावचे, नवीन साहित्यीक तयार जावचे ही काळाची गरज आसा. आमी पळयता की आज नवीन पिढी बरोवपा खातीर खूब फाटीं पडल्या. कारणां वेगवेगळीं आसतलीं, बट ह्या विशेश करून म्हणजे साहित्य क्षेत्रांत आसलेले लोक जे एड्युकेशन फिल्डांत आसा हांच्यांनी भुरग्यांक प्रमोट करप गरजेचें आसा. जो पर्यंत आमी तांकां प्रमोट करिना म्हणजे मुळांतच वाचनच कमी जालां, त्या खातीर लेखन आनी खंयचें मागीर त्या ती वाचना कडेन आवड क्रिएट जावप. आतां परत कांय जाणांचें म्हणणें हेंय काम सरकारानूच करचें काय कितें, म्हणजे सगळें कितें तें सरकारान करचें आमी जशें म्हणटा आनी सरकाराचेर सोडून दिता. म्हणून म्हाका दिसता हें काम सरकारान करचें न्ही तर साहित्यिकांनी सुद्दां हाज्या बद्दल एक जागृती निर्माण करप हाची गरज आसा. विशेश करून टिचर क्षेत्रांत आसलेल्या लोकांनी म्हणजे आमी पळयता हें करप गरजेचें आसा. त्या खातीर हांवें म्हटलां की पुरस्कार दिल्या उपरांत किंवा एखाद्याचें बूक प्रिंट जाल्या उपरांत तेकाय प्रोत्साहन येता फुडल्या पुस्तकाक बरोवपा खातीर. पुरस्कार मेळ्ळ्या उपरांत तेकाय दिसता आनी समाजांतल्या जेन्ना लोकांक दिसता हय बाबा तेकाय पुरस्कार मेळ्ळो, आपणाकूय खंय तरी अशा पद्दतीचो पुरस्कार मेळचो म्हणून हे पुरस्कार दिवपाच्यो संद सरकार केन्ना सोडिना. बट तुमच्या सगळ्यांच्या पासून ही प्रेरणा घेवन इतर भुरगे तयार जावचे हाज्या खातीर म्हाका दिसता आमी हें सगळें सदोदीत करप गरजेचें आसा. आज मराठी, कोंकणी आनी संस्कृत खूब बरें दिसता की संस्कृत क्षेत्रांत सुद्दां गोंय सारकेल्या राज्यांतल्यान आमी मराठी आनी कोंकणी दिताच, नो डावट. ही पयलीं पासून आमी मराठी कोंकणी आमच्यो दोनूय भास आनी ह्या भासां खातीर सदोदीत म्हणजे साहित्य क्षेत्रांत काम करपा खातीर प्रमोट केलात. बट संस्कृत भाशाय ही भाशा आजकाल आमचे बरेचशे स्टुडंट्स म्हणजे लँग्वेज म्हणून घेवपाक लागल्या, ती शिकपाक लागल्या. इन लाँग रन हांवें म्हटलां की फुडल्या येता त्या एड्युकेशनल हितूंतल्यान संस्कृत टिचरूय बी स्कुलांत दिवपाचें आमी थारायलां आनी जेणे करून संस्कृत वाचन, संस्कृत लेखन हेंय भुरग्यांचें वाडटलें आनी ज्या पद्दतीन उरलेल्या लँग्वेजी खातीर ती सपोर्टीव लँग्वेज आसतली. म्हाका दिसता त्या खातीर अशाच पद्दतीच्या ह्या आयच्या सुवाळ्याक परत एकदां हांव सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करतां आनी सदोदीत तुमचें ह्या पुरस्कारांच्या बाबतींत किंवा कोंकणी आनी मराठी भाशा, संस्कृत भाशा प्रमोट करपा खातीर तुमची सजेशन्स डेफिनेटली तुमी आमच्या राज्य भाशा संचालनालया कडेन दिवची. राज्य भाशा संचालनालय आपल्या अंतर्गत येवपी वेगवेगळ्यो गजाली म्हणजे भाशा लँग्वेज संवर्धन करपा खातीर जे आमी म्हणटा खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी प्रमोशन करीत आसा. विशेश करून कोंकणी लँग्वेजच्या प्रमोशना खातीर आज आमकां नवीन तरणाट्या भुरग्यांची गरज आसा आनी ते तरणाटे भुरगे फुडें येवचे. हांव कळपा खातीर म्हणून सुद्दां मुद्दामून आयच्या म्हाका ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान उलयतां की पयले फावटी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ह्या हातूंतल्यान आमी कोंकणी पेपर म्हणजे MCQ क्वेश्चन्स विचारपाक सुरवात केली. पयलीं आयज पर्यंत कोंकणी भाशा ही कंपल्सरी ही केन्नाच डायरेक्ट एग्जामीन येवंक नासली. पयलेच फावटी स्टाफ सिलेक्शनान येयली आनी 900 भुरग्यां पैकी सांगपाक खूब बरें दिसता की फक्त 17च भुरगे फेल जाले. म्हणजे सगळे जाण पास जाले जेणे करून तांकां कोंकणी बरी वाचूंक येता आनी फेल जाल्यार तेंची हांवें नांवांय पळयलीं कोण आहा काय म्हणून. हे पळयत जाल्यार तांची नांवां सरनेमां पळयल्या उपरांत दे आर नॉट ओरिजिनली गोंयकार. म्हणून तर म्हणजे हांवें कित्याक सांगलें की बरेच जाण आमी म्हणजे गोंयकार भुरगे सरकारी जॉबांनी कशे येतले जाल्यार स्टाफ सिलेक्शनचो प्रोसेस सुरवात केला. तो स्पेशली तांकां ती इन फ्युचर आत्तां आमी फक्त MCQ सुरवात केल्या. इन लाँग रन जाणा कोण आनीकूय प्रमोट जावपा खातीर बरोवपाकूय कोंकणी वेवस्थीत दिवपा आतां फक्त ऑब्जेक्टिव्स आशिल्ले म्हणजे आमी जाका म्हणटा इन लाँग रन ते बरोवपाचें जर आसत जाल्यार ती बरोवचें पाकूय शिकचें पडटलें. बट आनी एक बरी गजाल आसा
की 100% मार्क जाका पडटा ऑटोमॅटिकली ही इज गेटींग द प्लस पॉयंट. कारण 4 पेपर जर असले जाल्यार कोंकणीत 10 पैकी 10 पडपी भुरग्याक ऑटोमॅटिकली जर बाकीच्या सब्जेक्टान जर एक 5 मार्क कमी पडले आसत जाल्यार हे 10 पडल्या कारणान तो भुरगो फुडें वता. म्हणून कोंकणी लँग्वेजीचेर जोर दिता आसतना आमी स्टाफ सिलेक्शनान तेंय प्रमोट करपाक सुरवात केला. म्हणजे ज्या अर्थी भुरगे म्हाका दिसता कोंकणी शिकपाक वाचपाक बरोवपाक सुरवात करतले ही एक बरी गजाल आसा आनी निश्चितच सगळ्यांनी ती करची. म्हणजे आमी जाका म्हणटाले की कोंकणी भास ही पोटाची भास जावची ही बरेचशे फावटी खंत आसताली खूब जाणांची, पण ती कोंकणी भास आतां आपल्या पोटाची भास जावपाक लागलेली आसा हें सगळ्या जाणांनी लक्षांत दवरचें. आनी चडांत चड भुरग्यांनी कोंकणी मराठीच्या बरोबर इंग्लिशीच्या बरोबर मराठी शिकतात मराठी वाचूंक बऱ्याच जाणांक येता इंग्लिशीच्या बरोबर. कारण म्हाका एकदां वायट दिसता आमचो गोंयकार आसून ताका कोंकणी कळना मरे हें जेन्ना तो सांगता पळय न्हू तेन्ना म्हाका वायट दिसता. कारण तो मूळ गोंयकार म्हटल्या उपरांत ताका कोंकणी कळपाकूच जाय हें म्हजें मत आसा. ओके, मराठी कळपाक जाय कोंकणी कळपाक जाय वेगवेगळ्यो भाशा बट त्यो कळप ही गरजेची आसा. कारण आमी ताका मायभास म्हणटा कोंकणी जर ती कळप हें गरजेचें आसा.